माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे सगळी. सो आम सगळी आहाय बरी. हाय गायज, कशी आहे सगळी. सो हो व्लॉग न्हू एक स्पेशल व्लॉग न्हू टेस्टिमनी व्लॉग. ओके, स्पेशली म्हाका हें सगळें क्लियर जाल म्हणटरी म्हाका हें करपा जाय आसलें एक स्पेशल व्हिडिओ तुमकां सांगपा. गायज तुम जाणाय न्हू म्हाका हिंगा एक मार्बल शेप बॉल सिस्ट येयलोलें. सो आनी हें लायपोमा. सो लायपोमा हिस्ट्री सांगत तुमकां. लायपोमा न्हू म्हाका लायक 2018 सावन स्टार्ट आहा तें म्हाका येयलो आहा, पूण बारीक शेपीर आहलोलें, चड एशें कोन्न न्ही व्हड नाहलोलें पयलें. सो लायपोमा आनी टेस्टिमनी दिवपा जाय म्हाका एजी. ओके, स्पेशली मामा दितली टेस्टिमनी आतां ते आटी आनी मागीर हांव मगे सांगतलें. सांगी. हय, तें लायपोमा तें येयलो तें पयलें हें आहलें, बारीक आहलें. हांवें वयलो तेका रोखडें हाडा डॉक्टरा बरें वयलोलें. मागीर तें दोतोरान म्हण म्हाका तें काडूं नाका, कित्याक तें मातशें हें तुका जाय जाल्यार मोटें जालें जाल्यार काडपाचें, ना जाल्यार नाका काडपा. तें येता म्हणून लागलो तेशें कोन्न. मागीर रावलीं. आतां रावलीं म्हणटरी मागीर बाबा जाल न्हू, बाबा जाल म्हणटरी मातशें मोटें जालें तेगेलें. आनी हें पळय येयलो तें न्हू, आवय सारकें सारकी टेन्शनाचेर सारकी. आनी मागीर हांवें तें कितें केलें, मिलाग्रीस सायबिणीन तेल आहलोलें तें लायलें आनी खुरीस केलो. आनी म्हाका न्हू मॅडल आहलोली मिरेकलस सायबिणीची. तेजे फाटल्यान न्हू क्रॉस आसता आनी एम बरयलो आसता आनी ती सगळीं स्टार्स आसताय. तें बरें मिनींग आहा. म्हाका तो मगे फातोड्डा नेबरान म्हाका तें दिलोलें. ते नेबरान ती म्हाका ती मॅडल दिलोली तेणें. आनी एशें कोन्न कितें दिलो तेणें म्हाका दूब बीन एशें कोन्न जायतें दिलोलें. पूण ती मॅडलू दिलो ती मागीर हांव जायते पाटी म्हाका हांव मागीर भायर वयता हें आहलोलें, म्हाका सिरीस ना म्हूण हांवें मागलोलें. सो म्हाका सिरीसूय मेळ्ळी तेका मागलोलें. आनी लास्ट हांवें कितें केलें बाये हें पळय, आनी ती मॅडल म्हाका आतां बरी वर्सां आहा ती मोकोडे सारकी. आनी हिंग तें येयलो थिंग हांवें ती लायली तेका वाट्टान लायली आनी मिलाग्रीस सायबिणीचें तेल लायलें. आनी मागीर दुसरे दिसा तें मातशें मोव जालें तेगेलें. आनी तें मागीर तें मेळो ना तेंकां डॉक्टरांक सारकी. आनी व्हडली मिलाग्रीस सारकी. आनी सांगतालें मागीर तेगे तें ऑपरेशन कोत्ते दिस वयलो ती हांवें मॅडल मुगेली ती मुगे मॅडलू पडली बॅगांत उरली. आतां ती म्हाका सारकी हें आसूं म्हाका कोणू यूट्यूब फॅमिली को आहा जाल्यार म्हाका ती हूंय गेली जाल्यार ती हाडून दितली अशें म्हूण हांव चिंतिता. कित्याक ती बरी सारकी. जेसू पयलीं जेसू कोडे आनी मागीर हांव सायबीमाई कोडे, सांत भोगता कोडे, सांत कुर्सा कोडे अशें कोन्न मागोता. आनी थँक्यू जिजस आनी थँक्यू सायबीमाय, तुमगे बाये बरें केलें म्हूण. देव बरें करूं तुमकांय. आनी तुमगे प्रेयर आवय सारकी मोस्ट मुटाय ते भाशेन सारकी तुम मागिलें मुगे बाये लागोन देखून तुमकां देव बरें करूं. आनी तुमगेलीं सगलीं काम बरे भाशेन जाल्या पुरो. आनी दुयेंस पिडा म्हणटा ती येता मनशाची. सदां मनीस हॅप्पी आसना, बेश्टी सादी मनशां कळ्ळें तुका. दुयेंस पिडा येता ती म्हूण ती देवान बरे भाशेन निवारून पयस काडपाची. ओके, थँक्यू. सो ही तेगे टेस्टिमनी मेन आहलोली दिवपाची. आनी होरें दोळ्या मुखार एशें कोन्न जेदोनसोन तुका तें जाता न्हू मिरेकलू तुगे लायफां, तेदोन तूं बिलीव करूं लागोता. दुसऱ्यांगे आयकून तुगे एशें कोन्न पयलीं रेतीरां बी वयतालीं लोव जातालीं मुगेली सारकी होरें एशें कोन्न जाता. पूण जेदोन एक्सपिरियन्स केल म्हणटरी न्हू आतां कोट म्हाका की येस मिरेकल. तेका लागून मामा म्हणटाली नाका युट्यूबाचेर सांगनाका ती खबर लायक हें जालां तें जालां बीन म्हूण. कित्याकू मुगे भाशेन मेन मोटो इट्स नॉट दॅट की हांव मुगे कितें पर्सनल शेअर कोतां. वय हांव कोतां पर्सनल शेअर, पूण सोगलें न्हू. लायक मुटाय न्हू प्रेयर्स वर्क्स म्हणून. सो तुमगे ती प्रेयर्स मुज बरी आहलोली. इतू जाणान प्रेयर्स. आनी जे दीस हांवें तो व्हिडिओ घायला न्हू मुगेलो ब्लॉगू ती रोडटो बीन एशें कोन्न भियोन न्हू, ट्रस्ट मी आम दोगांयनी इतू म्हाका फोन येताय ते फोन येता आनी कितें मेसेज्यो आनी कितें केन्ना उलोयल नाय केन्ना मेळनाय तो लोक म्हाका तो लोक देखून फोन कोन्न म्हाका मोटिवेट करता. कित्याक तूं भिता आनी कितें म्हूण. मुगे नेबर देखून आमगे थिंग देखून ती म्हटाय म्हाका तें येता, पूण तें बायगे मातशें मोटें जालां.
तेश कोन भिवपाक गरज ना. फॅमिलीन केलें, फ्रेंड्सान केलें, म्हाका सगळ्यान केलें. लायक आणि प्लस उलोयन आनी केन्ना हांवें तेंक चोयलें नाय ती ते म्हाका बायेगे इंस्टाग्रामाचेर न्हू गो हय तेचे रोल देखून ती फोन कोन हें केलें आनी ते म्हाका एकलें ते म्हाका हांव नांव विसरलें तेचें न्हू गो. हय तेन फेसबुकाचेर सन केलोलो ते म्हाका म्हणटालें हांव ताशा एश कोन आसतो आमकां ब्लॉक कोत्तालें म्हणून लागलें आनी तितू रडनाका कांय जावपा ना म्हणून लागलें. ते म्हणून लागलें आमकां मनशां आसोता आनी तें केन्ना इन्फेक्शन जालें म्हणटरी वयर येता. म्हाका देखून आहाय ती बारीक बारीक आहाय गांठी आहाय म्हाका कळना तुका हांव तें सोडून दिता. पूण आतां आमी जाण म्हणटा हेंच मनीस सदां उरना केन्ना तरी आमगे हें. पूण आतां ते भुरग्यां जाता न्हू तेदो सारकें काडीत सारकें बस जाता म्हणटाय ते भाशेन सारकें आनी सगळ्यांक देवान पावो सायबी मांय पावो. सो आत म्हाका तेगे हें म्हाका कोटा कित्याक बाबा कितें जालें जाल्यार इल्लेंशें बारीक देखून जालें जाल्यार म्हाका इफेक्ट जाता तेश कोन्न हातूंत चिंतून ते कितो इफेक्ट जालो आसतलो तेगे चेडवा एश कोन्न जालें म्हळ्यार. आनी ती म्हाका बारीक पयलें सावन चायल्डहुडान सावन म्हाका एक बारीक कट देखून पडलो न्हू तेंगे सारकी हें ती आनी ग्रॅन्डपा आनी ग्रॅनी मुगे डॅडी आवय मुगे डॅडी आनी सांगो नाका. म्हाका कितें जावप म्हळ्यार ती काबार म्हणपाची सारकी एश कोन्न. सो तेशी सावयोय बीन म्हाका म्हणटालो टेस्टमनी दिया कोन्न. तेणे सातांतनिको मागलो हूंय आनी एश कोन्न सांगता तो. आनी जायत जाणांनी एश कोन्न रेतीराम बीन मुज पासत बरोवन बीन गायलो म्हणटालीं आनी जायते डिवायन यूके लोगोस आनी जायते रेतीरान बीन एश कोन्न म्हाका जायत जाणांनी सजेस्ट केलें वय हांव चोयतां ते रेतीर बीन एश कोन्न हांव मानतां. आनी यू नो मिरेकल वर्क्स खरें म्हाका तें बरोयनूय घालूंक जाय आतां डिवायना बीन सगळ्यांक धाडूंक जाय म्हाका बरोयन हो मिरेकल म्हगेलो. लायक 2 काय 3 दीस सेगीत म्हाका तें दुखतालें इतूं दुखतालें की म्हाका सोंसूं जायना आसलोलें आनी म्हाका तें कोडोय बीन नासलोलें कितें तें म्हगे दाडी काय कितें तें हांव दाखयता आगे चोय गे मातशें चोय ती भिता कितें जालें काय म्हूण. आनी बाबागे तोकली पोट तितूली म्हाका आनीकूय दुखता सामको. सो एक डेंटिस्टा बरें गेलें तेणें म्हाका भिवयलें सिस्ट म्हूण सांगिल्लें आनी तेणें तें म्हाका सारकें प्रेशर हाडलें तेदोसो मुगे सारको दिसूय हें सारकें रडोन सगळें हें ना कांय ना जेवण बिवण कांय नाका सगळें तोंड देखून हें जालें सारकें नाकाच हें जालें. मागीर सायबीणीक आनी जेसू कडेन मागिलें आनी मगे जालें आनी म्हाका फ्रेंड्स देखून म्हाका म्हणटालीं बाय तुगे सगळें म्हणजे तूं जाता गो भिनाका गे बायगे बरे भाशेन काजार देखून बरे भाशेन जाला कित्याक तूं टेंशन घेता भिनाका जाय आजून हें कोत्ताय म्हाका. आनी हांव रडोत हें बीन बरो दिसलो ना. तें जाण एकलें आवयक जाता न्हू तें भुरग्यां जाता जाल्यार आवयक जाता आनी भुरग्यांकूय जाता आवयक जाता जाल्यार आनी ते भाशेन तें म्हाका सारकें हें जालें सारकें फिलींग सारकें. आनी मागीर देवा व्हडली आर्गां सायबी मांयक व्हडली आर्गां. आनी सर्जरी देखून जावपा ती बीन ना जाल्यार इट वॉज इम्पॉसिबल कित्याक बाबा आहा तेका दवरपा म्हाका 2 दीस खूब त्रास जाले हात बीन वयर काडूंक जायना आसलोलो बाबा दवरूंक सारको मेळना आसलोलो. सो ती रात फोडपा मनीस न्हू पूण तें रात फोडल्यो. म्हाका रात सोडूंक जायना आतां बाबा लागोन हांव फोडटां रात फोडटां तो रडटा बीन न्हू ते दांतांक प्रॉब्लेम जाला आतां हांव उठ्ठां मातशें दिसा हांव जाग रावता पूण रातीको मोको जायना पूण आतां संवय जाली अशी. ऑलवेज ट्रस्ट म्हणटा देवाचेर पयलो आसपा जायो यू नो. आमी एक पाटी आमगे कितें रॉंग काम जालें जाल्यार आमी देवाचें फ्रस्ट्रेशन बीन काडटायच एक पाटी. तेन्ना तें दिसता तें तेश कोन्न देवागे आसोत गो कळना तुका मनशाक. आमकां देखून आतां तुगे मामी कितें जालें सो गरज ना रडपाची पूण भुरग्यांक कितें जाता तें जाणा आवयची काळी सारकें हें जाता कळना तुका. आनी हांव रडटा न्हू पळय चेरी हांव रडटा न्हू चेरी मुगे दुख हें कोता म्हाका हात लायता रडनाका आनी 2 दीस जाल्यार तें सारकें सेडेशें आहलोलें हें बायेगे हें जाता तें दोणा तें म्हाका रडनाका आतां येयले चोय हांव रडटा दिसोलें तेका सारकें हांव तेका रडटा दिसोलां आतां तें म्हाका रडनाका
व्हडले ही राणी मुंगेली सारकी चेडा हाडले आनी मुगे राणी सारकी रोकडे सपोर्ट करूं येता तुका रोट जाल्यार तेका आतां हांव रोट दिसोला गाईज म्हाका एक म्हगे फ्रेंड हा सिंथिया सो तेगे नेबरान तेका हें हाडून दिलें पॅलेस्टायन इट इज फिनिश्ड म्हूण आनी तेन मेन थिंग सांगिल्लें की म्हाका दी म्हूण तें सो थँक्यू सो Thank you. मच हें म्हाका दिवपा ती रेतीरा गेलो कडेन तें हाडोंक स्पेशली सो थँक्यू सो मच ओके आनी तुमी सगळ्यां देव बरें करूं आमकां दिसती पण हांय म्हळ्यार तुमी जाय जां चोयताय ब्लॉगां आनी मेळ जाल्यार की तूं हॅप्पी जाताय सारकी आमकां देव बरें कर तुमकां थँक्यू म्हणून आनी जायना म्हणटाय ते भाशेन कितू पाट म्हूण जाल्यार देखून तें काबार जावपा ना तुमकां आनी सगल्यांकू देवान पावो जेसून सायबी मायन सो थँक्यू वन्स अगेन आनी हो व्हिडिओ प्लीज लायक कराय शेअर कराय जितू जाणां तुम शेअर करून जाताय दिन लायक एज अ मोटिवेशन असो मुगे हो टेस्टिमनी की मिरेकल टेक्स प्लेस ओके इन युअर लाईफ फेथ इज इम्पॉर्टंट ओके भावार्था आसपास भावार्थान मागील जाल्यार सगळीं काम बरी जाताय सारकी आनी मेन म्हणटे तेकाय फील जाताले पूण ते आमक लागोन ओगे रावले ते मुगे डॅडी लागोन म्हाक लागोन तेगे सासू मांयक लागोन बाबा लागोन तेकाय फील जाताले एक मनशा आतां आमकां एक दुयेंस येयल म्हणटरी आमकां जाता न्हू तें कितें तर एशें कोन्न जाताचोय सॅडनस येताचोय तेका जातालें पूण तेणें आपणागे दाखयलें ना सॅडनस ते आमक लागोन तेणें सॅडनस आपणागे दूख सारकें लिपयलें कळ्ळें तुका आनी हांव तेका सदां तेगे दोळ्यां बी चोवप ते बाथरुमा गेले जाल्यार हें आमक लागोन बाथरुमा बी वोसो रोटकाय एशें कोन्न हांव तेका चोयतालें कळ्ळें तुका जाता भुरग्यां आवयक जाता आवयची जाता तें सगल्यांकूय आवयक जाता आनी सगळीं बरे भाशेन आसूं आनी तुमकां सगळ्यांगेली देवा कृपेन तुमकां भलायकी जावं Thank you. Bye, guys. Bye, Love you guys. all. Love See you you. in my next vlog.